म्हाका सांग, तुवें फेसबुकार जो पोस्ट घातलेलो की पार्टी तुका जाय जाल्यार आपूण दिवपाचो मरे, आपणे सगळे लायफ दिला, हे तुवें कोणाक घातलेले? हे विरेशाक घातला. हा, सो ते काल तुमकां आमी सांगला न्हू काल की सांगला काल तुमकां message. काल तुमकां सांगला की मडगांव एक मिटींग जाली, त्याच्या लिगल एडवायझरान हें केलें की पार्टी टेक ओवर करपाची, नाजाल्यार सीईसी बॉडी चेंज करपाची, नाजाल्यार कोर्टान वचपाचें, हें सगळें डिसायड जालें, डिस्कशन जालें थंय. म्हणून म्हाका तो पोस्ट घालचो पडलो आनी ते मिटिंगेक विरेश हजर आसलो. तेका लागून विरेशाक घालचो पडलो, कित्याक आमचो आमदार तो, आमकां तो आदित्य देसाय लागना. तो तेणी सांगला न्हू खंयच्या तरी हितून की आपूण तेजो लिगल एडवायझर आपणाक घेतला म्हणून. सो तो आसलो म्हणून हांवें म्हणलें की बाबा, तो त्या मिटिंगेक तो आसतना जर हें डिस्कशन जाता, पार्टी कशी टेक ओवर करपाची, सीईसी कशी फोडपाची, लॉबिंग कशें करप, हें जर सगळें डिस्कशन जाता, पार्टी कोर्टान कशी व्हरपाची, जाल्यार तेका लागून म्हाका घालचें पडलें की म्हाका इमोशनल दिसलें की बाबा, जें आमी ताका सीईसीन सांगलेलें, बाबा तुका पार्टी जाय जाल्यार यो घेवन व्हर म्हणून, जाल्यार ते तेणी करपाक जाय. मनोज, मनोज.